Young leaders of Konkani movement have alleged that BJP-led coalition government has hatched a conspiracy to finish the Konkani movement. Even Official Language Day is being celebrated in a shabby manner, making fun of the historical official language agitation. 4th February is the Official Language Day of Goa, but there is no celebration at government level by the Directorate of Official Language, except one small program of releasing 10 Konkani books at Goa Konkani Academy office. Rajdeep Naik, Surir Tidwe and Deepraj Satardekar have thus taken initiative and appealed to all the Goan to gather at Konkani Academy office to show the strength of Konkani movement. Goa Konkani Academy 10 pustakanche prakashan karta tevhi bhi Goa Konkani Academy cha illacha tya hall asa tatu ja jagyar 20 te 25 khurcho basta ani 10 lokanchi 10 pustaka धरुया एका मनशाचे एका पुस्तक बरयल्याची जर दोन सुद्दां लोक आयलो जाल्यार ताका भोवपाक थंय जागो मेळचो ना. अश्या वेळार हे मनोवपाच्या फाटल्यान कितें षडयंत्र आसा, तांकां तो मनोवपाचो आसा, थोडक्या भितर करपाचें आसा, कोंकणी चळवळीची फकाणां मारपाची आसा काय आमच्या चळवळी फाटल्यान जे जे लोक आसा तांचो सुशीक तेचो अंत पळोवपाचो आसा. हेच कळना जालां चळवळ सोपोवपाची कारस्थाना काय कितें असो दुबाव मारपाक लागला म्हणून आम्ही फाल्यांचो प्रोग्राम आम्ही जैतिवंत करूया. The youth leaders have also demanded to immediately appoint chairperson and vice chairperson of Konkani Academy and constitute the executive council because the funds provided are going back without utilization. देले पैसे म्हणजे ऑलमोस्ट 70-80 लाख सुमार परत वतले. कोंकणीची उदरगत करपा खातीर इतले पैसे आसतना ते जायना काम. मार्चान ते पैसे परत वतले. सो खरेंच सरकाराक ही कोंकणी अकादमी चलोवपाक जाय काय म्हणून असो प्रश्न पडटा. फाल्यां सगळ्यांनी येवचे कोंकणी अकादमी कडेन, आमी भासाभास करूया, आमी मुखावयली देख थारोवया की आमी कोंकणी खातीर कितें करपाक जाय, कोंकणी अकादमीचो वावर कसो आसपाक जाय, आनी त्या खातीर फाल्यां येवन आमी एक डिस्कशन करून विचार करून एक फुडली व्हडली मिटींग आमची जावपाक जाय अशें आमी थारायलां की एक व्हडली मिटींग आमी घेतले आनी तितून कोंकणी अकादमीच्या बाबतीन फुडाराची कितें पावलां आजची आनी आमी कितें करचें तरणाट्यांनी आनी कोंकणी मोग्यांनी कितें करचें हाचेर आमी एक विचार करपा खातीर बसका फाल्यांचो दीस जातकीर थारायतले. आ चीफ रिपोर्टर ग्लेन कोस्ता इन पणजी.